कमिटीची मीटिंग आशिल्ली तुमची, सो कितें मार्गदर्शन दिलें तुमकां तुमच्या मिनिस्टरान? Bharatiya Janata Party is a cadre-based party, and always we have, periodically we continuously have this kind of meeting to inspire and motivate आमचे कार्यकर्त्यां भितर एक नवो जोश हाडपाक जाय त्या खातीर. आनी हालींच आमचे देशाचे पंतप्रधान जे विश्वान भितर जांकां विश्वनेते म्हणटात, जांचे आयज 12 वर्सांचो एक तप म्हणटा आमी, त्या तपाचो एक 12 वर्सांची कारकीर्द, एक सक्सेसफूल यशस्वी कारकीर्द, ज्या हातून भितर आमच्या भारत देशाचो सन्मान आनी भारत देशाक एक नवो भारत निर्मिती हाचे कडेन व्हरपी आमचे विश्वनेता नरेंद्रजी मोदी हांचे लॉंगेस्ट सर्वींग पंतप्रधान म्हणून आयज तांची ख्याती जाल्ली आसा. आनी तांकां कॉंग्रेच्युलेट करपाक आनी येणाऱ्या आमच्या विधानसभेच्या निवडणुकीची पूर्वतयारी करपा खातीर आमचे जे स्टेटीचे जे प्रमुख सादारण 210 कार्यकर्त्यांची आयज ही मिटींग जाल्ली आसा. तातूंत भितर मोटिवेट करपाक, जोश हाडपा खातीर आनी एक डिसिप्लीन दवरपा खातीर आमचे आदरणीय आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष दामुभाई, तशेंच डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे मुख्यमंत्री, एल मुरुगन हे आमकां मार्गदर्शन करपाक युनियन मिनिस्टर आयले, श्रीपाद भाऊ आयले, आमचे सदानंद भाई तानावडे हांचे सगळ्यांच्या मार्गदर्शनांतल्यान परत एक फावटी आमचे कार्यकर्ते चार्ज जाल्ले आसात आनी सर्टन आमकां प्लॅनिंग करून दिल्लें आसा की प्रत्येक हातून भितर आमी कशें काम करप. सो एज फार एज 2027 असेंब्ली इलेक्शन सांगे मतदारसंघ पळयत जाल्यार कशें पळयता तुमी? सांगे मतदारसंघ आमी जो विकासाचो हें केल्लो आसा, नेट लायिल्लो आसा, त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां खुबशे कडेन तुमकां मेळटलें की अमूक कॅन्डिडेट आसा. सांग्यार तर कॅन्डिडेट कोण दिसत ना, एकूच आसा. कार्यकर्त आसा तो सुभाष प्रदेसाईच आसा. सो आनी कोण कार्यकर्ते येतले अशें कांय ना, कोण बरो काम करता तो निवडून येतलो. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा ह्या फावटी म्हजो जो रिकॉर्ड आसतलो जिखपाचो तो खूब व्हडलो आसतलो. पण सायडीन गोवा फॉरवर्ड म्हणटा ते सुद्दां स्ट्रॉंग आसा तुमच्या एरियेंत, कशें ते स्ट्रॉंग आसा ते ग्रावंडार येतले न्ही. कॅन्डिडेट पयलीं डिक्लेअर जावपाक जाय, कॅन्डिडेटान काम करपाक जाय, कळ्ळें न्ही. ओके, थँक्यू.